नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. बुद्धीबळ हो सगळ्या खेळाचो राजा अशें म्हणटात. एकाग्रता आनी केंद्रीत मनस्थितीन भरपी हो खेळ फकत एक बरो खेळगडोच न्ही जाल्यार ताचे वरवीं एक बरो फुडारी करपी रणनिती आशिल्लो फुडारी घडटा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ह्या खेळाचें महत्व लक्षांत घेवन गोंयच्या विद्यार्थ्यांक शाळांनी आनी महाविद्यालयांनी लेगीत बुद्धीबळ शिकयतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. फिडे वर्ल्ड कपाचो बोधचिन्ह आनी गौरव गीत अनावरण सुवाळ्या वेळार मुखेलमंत्री उलयताले. We are launching a dream that belongs to every Goan and every Indian who believes in the power of intellect and discipline. After 23 years of the FIDE World Cup returns to India, the last time we hosted this historic event in 2002, and when our own legend Vishwanath Anand lifted the World Cup trophy and made country proud. And now in 2025, this great event comes to Goa. It is a honor and a moment of immense and pride for our state and our nation. गोंयांत आतां राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेले नामनेचे कार्यक्रम जावपाक लागल्यात. फिडेचे संवसारीकरण सर्त 2025 ही आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेली खेळाची सर्त गोंयांत आयोजीत केल्ल्यान गोंय सरकारा वतीन आयोजकांचे खेळां मंत्री रमेश तवडकर हांणी उपकार मानल्यात. वर्ल्ड कप चॅम्पियनशिप 31 ऑक्टोबर 27 नोव्हेंबर पर्यंत चलतली. म्हाका दिसता की गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान स्पोर्ट्साच्या क्षेत्रांत तशेंच ट्युरिजम क्षेत्रांत एक मानाचो तुरो म्हणल्यार एक यत्न काडाचे पयलें गोंयांत नुसोफनेगे त्या नंतर नॅशनल गेम हालीं जाल्ले आमचे पात्र फेस्त अशा तरेचे इंटरनॅशनल इव्हेंट गोंयांत आयिल्ल्यान जाल्ले आसा. फिडे चॅस संवसारीकरण सर्त 2025 गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 17 नोव्हेंबर ह्या काळांत जाता. 2002 वर्सा उपरांत आतां भारतांत ही सर्त वट्ट 23 वर्सां उपरांत जाता. उत्तर गोंयांतल्या बार्देश म्हालांतल्या हडफडे गांवांतल्या रियो ह्या रिसॉर्टान ह्या सर्तीचें आयोजन केलां. ह्या सर्तींत 82 देशांतले 206 खेळगडे वांटो घेतले. दिवाळेच्या आदल्या दिसा 70रीन नरकासूर महोत्सवा वेळार मोठ्यान संगीत वाजयता अशें कागाळ आयिल्ल्यान तणाव जाल्ल्याचे फाटभुंयेर पुलीस अधिकाऱ्यांक खर कारवाय करून हातूंत आस्पाव आशिल्ल्यांक अटक करपाचो आदेश दिला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. अश्यो घडणुको करपी आनी ते पुलीस चौकी लागसार तांकां ओगी रावचे नात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. कागाळदारान आपले गाडयेक उजो लायिल्ल्याचो बदलो म्हणून लोकांनी होंडा पुलीस चौकीचेर हल्लो केलो. प्रत्येक मरे एसपी डीवायएसपी किंवा तुजो पीआय ताका एक्शन घेवपाक लायला. म्हाका खात्री आसा की हेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जे पयलीं पुलीस घेतले. कोण हितूर आहा पयलीं ताका कितें सेक्शन लावपाक जाय तितकें लावन ताका भितर उडयतले. ऑलमोस्ट आतां इन्फॉर्मेशन घेतला दोगा तिगां कितें तरी उडयल्या उरलेल्यांकूय बी उडयतले. इतकी लॉ एंड ऑर्डर म्हणजे हे करपा खातीर हांव दिवचो ना. आनी पुलीस आउटपोस्टाच्या उगीच अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जाता आसा जाल्यार कोणाकूय उगी रावता. आयज फातोड्डेच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार FC गोवा आनी अल नासर FC हांचे मदीं जावपी FC लीग मॅची खातीर पुलिसांची खर सुरक्षा आसतली. दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकर हांणी ही म्हायती दिली. तांणी स्टेडियम वाठारांत हे सुरक्षेचे तालीम घेतली. ह्या मॅची खातीर दक्षिण गोंयच्या सुमार 650 पुलिसांची नेमणूक केल्या आनी येरादारी नियंत्रणा खातीर येरादारी खात्याचे अतिरिक्त पुलीस तैनात करतले अशी म्हायती मडकयकार हांणी दिली. शिक्षीत तरणाट्यांनी गोंय लोकसेवा आयोगाच्यो परीक्षा उत्तीर्ण जावन राज्य सरकारी नोकऱ्यो मेळोवच्यो अशें आवाहन GPSCन केलां. राज्य सरकाराचे अ आनी ब गट अधिकाऱ्यांची नेमणूक आनी बडटी दिवपाचें काम GPSC करता. ह्यो नेमणुको आनी बडट्यो पारदर्शी पद्दतीन गुणांचेर आदारीत जाता अशें GPSCन सांगलां. सगळ्या थळाव्या दिसाळ्यांनी तशेंच gpsc.goa.gov.in ह्या संकेतथळार दर म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा पदां भरती खातीर जाहिराती प्रसिद्ध जातात अशें GPSCन कळीत केलां. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस ह्या वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आयर्लंडाच्या नॅट ग्युयन हांगा जाल्ल्या पयल्या फेरयेंत हार खावन भारताचे लक्ष्य सेन फ्रेंच ओपन सुपर 750 बॅडमिंटन सर्तींत भायर सरले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.